विषय आसा आमकां सगळ्यांक कित्याक तो सांगता हांव की हरशीं आमी कितें म्हणटा हेल्थ इज वेल्थ म्हणटा आमी पूण हांगा कितें आसा खबर आहा तुमकां हांगा टायम इज हेल्थ जाला कसो तो सांगता हांव दोतोरान तें एक्सप्लेन केलें तुमकां बरे भशेन की आमचे कडेन थोडो टायम सुद्दां जर कितें जालें जायत जाल्यार जो टायम ट्रॅव्हलिंगाक जो पळय आमी पळय हें करता वेस्ट करता तो टायम वेस्ट जावचो न्हू त्या खातीर हांगा 24 तास सर्वीस उपलब्ध जाली आणि प्रायमरी ताका समज जर ट्रिटमेंट मेळो जाय जाल्यार मनीस स्टेबिलायज जावपाक चान्स पडटा आणि ते स्टेबिलायजेशन काम करपाचें हो हेल्थ सेंटर करतलो आणि हे जे पळय येयला आमचे कडेन हो सेंटर जो पळय हांगा येयला आनी फेसिलिटी पावल्या ती आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे यांचे जे पळय कार्य आसा की हेल्थ केअर इन द विलेजीस हेल्थ केअर एट द डोर स्टेप पळय म्हणटा त्या तेंच्या विचारांतल्यान हे हांगा हेल्थ केअर सेंटर जाल्लें आसा एक विशय तुमकां मुद्दामपूर सांगतलो की फाटले एक म्हयनेभर जेन्ना हांगा विशय खुबशे अडचणीचे जाले आमकां कोणाक लोकांक तेन्ना आमचो विनील बाब आसा विनील बाबाक हांव विसरलो नांव घेवपाक तर एक विशय हे घडले 2-3 तेन्ना इमर्जन्सी एक आमी नोट घातलो कोणा मुख्यमंत्र्याक तेणे 24 वरां भितर सांगलें की आपूण ही फेसिलिटी तुमकां प्रोवायड करतलो म्हणून आनी बाकीचे सगळे रेडी करून तिथे सगळे हे जे इन्स्ट्रुमेंट्स जे पळय आसा पळय न्ही ते सगळे बसोवपाक लागून एक दीस डिले जावपाक नाका म्हणून आमी तांकां सामकी सांगलें की इमर्जन्सी सेंटर करता इमर्जन्सी करा ताजो उपयोग जावपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हो सेंटर जो पळय आसा पळय न्ही हांगा आमचे MRI ग्रीन हेल्थ सर्विसीस पळय आसा तेंचे सगळ्यांचे हांगासर सर्विसीस आसतल्यो एक सगळ्याक म्हजी विनंती आसा लक्षांत दवरा की हे लोक जेन्ना पळय आमकां सर्वीस दितले तेन्ना त्या स्टाफाक कोऑपरेट करप सामकें म्हणटा तें अत्यंत गरजेचें आसा 24 तास जेन्ना पळय मनीस काम करता आनी 24 तास फेसिलिटी अवेलेबल करता आनी त्या मनशा कडल्यान कशे पद्दतीची सर्विसीस घेवप आनी तेंचे कडेन कित्याक कोऑपरेट करप हें थोडेशें डॉक्टरान तुमकां जे पळय आतां पळय सांगलें पळय न्ही ते कॉपरेट केले जाल्यार सगल्यो गजाली जातले हांव चवकशी करतालो आतां भितर ताका विचारलें आमची ती नर्स आसा ताका विचारलें की बायको तुमचे कडेन हें आसा काय म्हणून कितें स्नेक बायट बी जालें जाल्यार कितें आसा काय म्हणून तुमचे कडेन ना जाल्यार म्हाका सांग म्हणून सांगलें आनी तुमी सुद्दां जे पळय गजाली हांगा जो पळय अडचण पळय येता पळय न्ही त्या अडचणीक समज जर एक व्हॉट्सएपाचेर सुद्दां मेसेज घातली जाय जाल्यार ते सर्विसीस प्रोवायड करपा लागून सदैव आमचे सरकार जी लिडरशीप आसा लोकांक हेल्थ केअर कशें पावपाचें लोकां पर्यंत तें करपाक म्हणजे ते तयार आसा आनी तत्पर आसा एक गजाल मुद्दाम करून तुमकां हांव सांगतलो की दोतोर आसलो म्हणून दोतोराकूच कित्याक दोतोरान 24 तास सर्वीस करची अशी अपेक्षा आमची आसता त्या खातीर दुसरो मनीस जो पळय आसता अल्टरनेटीव तेकाय आमी थंय कितें करचें पडटा कोऑपरेट करचें पडटा आमकां दिसता की दोतोरान आनी कांय ना 24 तास आमकां आपल्याच्या फुड्यान रावचो रावपाकूच जाय दोतोर तो कसो मॅनेज करतले आमी की ह्या 8 वरां खंयचो दोतोर दुसऱ्या 8 वरां खंयचो दोतोर तिसऱ्या 8 वरां खंयचो दोतोर त्यो सर्विसीस प्रोवायड करपाक जाय आतां थोडोसो विशय जो पळय पळय न्ही ह्या आमच्या RMDचो आतां सांगलें आमचें की तेजें रुपांतर प्रायमरी हेल्थ सेंटराक करपाक जाय हांव उलयलें तें मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो मागीर आमच्या विश्वजीत राणे कडेन हेल्थ मिनिस्टरा कडेन उलयलो आनी दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें की तुमकां जाय ती फेसिलिटी दितली म्हणून कितें म्हणटा तें नाका पूण प्रायमरी हेल्थ सेंटरान ज्यो फेसिलिटी अवेलेबल आसा त्यो फेसिलिटी आमी हांगसर अवेलेबल करून घेतले लक्षांत दवरा आनी हें तेंचें उतर आसा की तुमकां जी पळय प्रायमरी हेल्थ सेंटरान ज्यो पळय फेसिलिटी मेळटा त्यो सगळ्यो फेसिलिटी मेळटल्यो कदाचित तेजे पेक्षा मायज फेसिलिटी मेळपाची आमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा फक्त इतलोच विशय कितें आसा करता आसतना सांगता मुद्दाम करून की ह्या प्रोजेक्टाक जो पळय डिले पळय जालो पळय न्ही तेजें राजकारण आमी करना थोड्या जाणांक खूब जाणां राजकारण करपाची उमेद आसता हो प्रोजेक्ट बरे भशेन जावचो म्हणून तुमकांय सगळ्यांक खबर आसता आनी सगळ्या गोंयच्या लोकांक खबर आसतली की तुमचो आमदार कितले फावटी थंय विधानसभेन उलयलो कितें कितें विशय केले आसतले कशा पद्दतीन ते फॉलो करता आनी ते फॉलो करून आज आमी जी पळय एजन्सी नेमल्या ती सगळ्यांनी तरी सांगलेलें आसा की बाय ऑक्टोबर नोव्हेंबर ते फूल फ्लॅज आमकां ऑपरेट करपाक जाय RMD आनी त्या पद्दतीन काम चालू आसा दोतोराक हांव दोतोर पळय आमचो पळय दामेकार आसा ती मुद्दाम करून सांगता दोतोराक हांवें 2 दीस हांगा धाडून
सगळे लागणारे फर्निचर, बाकीचे इक्विपमेंट, ताका लागणारो जो मॅन पॉवर आसा, ते सगळ्यो गजाली तेणी स्वताक आपली सर्टिफाय करून धाडल्या. कित्याक की आमी नाल्यार कितें करता, बिल्डींग बांदता हॉस्पिटल आनी मागीर कितें करता, येना तेना म्हणून सांगता. आमचे विचारच तशे आसा. तुमकां लागून आमी जे पळय विचार कितें दवरल्या की सगळ्यो फॅसिलिटी ह्यो एट ए टायम योग्य वेळार मेळपाक जायो आनी त्यो मेळोवपाक सरकार बांदील आसा. आनी जास्त वेळ हांव घेवचो ना, पूण एकच सांगता सगळ्यांक, ह्या सेंटराचो पुरेपूर उपयोग करून घेता आसतना कितें फायदो जातलो तो मुद्दाम करून सांगता हांव. आमचो रुपेश बाब जेन्ना पळय उलयता तेन्ना ताणें म्हणलें की दुसऱ्या रागांसर लोक मेळटा ते बाकीच्या लोकांक लागून ही फॅसिलिटी जायी, पूण येयल्यो जायत कोणाकय केन्नाय कितें प्रॉब्लेम आसता तेन्ना. आनी म्हजी विनंती आसा कोणाक बाकीच्या आमच्या स्टाफाक आनी सगळ्या मॅनेजमेंटाक की लोकांक बरी सेवा दिवपाचें काम आमी ह्या सेंटराच्या माध्यमांतल्यान करया. हॉस्पिटल केदें आसा व्हडलें, तेजे पेक्षा थंय आसणारे लोक आनी थंय आसणारी सेवा तत्परता आनी थंय आसणारे इक्विपमेंट्स आनी वखदां हे चड इम्पॉर्टंट आसा. आनी ते सगळे हांगा प्रोवायड केल्लें आसा. तेजो तुमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो. आनी परत एकदां तुमकां हांव थोडेशे वेळ मातशें थोडे वेळ जास्त वेळ रावपा पडलें. कोणाची नांवां घेवन जाल्यार मागीर कशें आसा की ती नांवां घेवचे पेक्षा 2 मिनटां जास्त उलयतलो. पूण सगळ्यांची नांवां घेवना. कोणाची नांवां समज जर घेवपाची उरली जायत जाल्यार वायट वाटून घेवं नाका. पंचायतीन फूल फ्लॅज हे केल्लें आसा, कितें सपोर्ट केल्लो आसा. आमचो दादी नेहा आनी तेंची टीम सगळ्यांची. आनी ते एक सांगता विशय मुद्दाम करून आमच्या रेड्डीन उलयते की ग्राउंड आनी पंचायत ह्या दिसांनी केन्नाय 10-15 दिसां भितर फावंडेशन स्टोन जातलो, मागीर न्हू. आनी त्या खातीर ही टीम जी पळय ह्या फावटीची पळय आसा पळय न्ही तुमच्या कुळेकाराची, त्या टीमीन एक बरें काम केल्लें आसा. रिजल्ट येवपाक थोडोसो मातसो उशीर लागता, पूण एक लक्षात धरा, ह्या दोनी जे पळय प्रोजेक्ट पळय जातले पळय न्ही ते इमिडिएटली जशें ज्या पद्दतीन तुमकां फास्टात फास्ट मेळपाक जाय ती फॅसिलिटी अवेलेबल जातली. बाकीच्यो समज तुमचे तकले समज जर कितें फॅसिलिटी सरकारा कडल्यान मेळपाक जायो त्यो अवश्य फुडें येवन सांगच्यो, ताचे विचार केल्लो वयतलो. आनी माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन तर प्रमोद सावंता कडेन फॉलोअप करून प्रत्येक गजाल जी पळय जाय जनतेक ती गजाल मेळोवन दिवपाचे प्रयत्न आसतले. तर सगळ्यांक तुमी सगळे येयले आनी एक बरे कामाची सुरवात केली, त्या खातीर हांव सगळ्यांचो तुमचो आभारी आसा. सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं.